प्रितीच्या बाबणीनो तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज आयतार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा मातुवाचो 5वा विसवोर वोड 17 ते 36 पर्यंत. Mathew chapter 5 verses 17 to 37. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. सोबूत वो प्रवादी हाका काडून उडोवंक हांव आयला म्हूण तुमी समजो नाकात. ताका काडून उडोवंक न्हय पूण संपूर्ण नायक पावोवंक हांव आयला. खरेंच तुमकां सांगता, स्वर्ग आनी संवसार सोरो पुऱ्यार घडोवंक जाय तितलें घडले शिवाय समोर तितलें एक सगळ्यावन ल्हान अक्षर वो अक्षरांक लायलेली एक सुपुल्ली तिकली लेगून ना जावची ना. म्हणटोच जोर कोण ह्या सुपुल्ल्या आज्ञा भितरली एक पर्यंत मोडटीत आनी तशें करूंक हेरांक शिकयतीत, तांकां देव सुर्गीच्या राज्यांत सगळ्यावन ल्हान म्हूण लेखतलो. पूण देव सांबाळटीत आनी हेरांक शिकयतीत, तांकां देव सुर्गीच्या राज्यांत व्हड म्हूण मानतलो. देखून हांव तुमकां सांगता, देवाक मानता तें करूंक शास्त्र्यां आनी फारिझेयां परस तुमी अदीक राजी नात जाल्यार सुर्गीच्या राज्यांत तुमी भितर सरची ना. रागा विशीं शिकोण. जिविशी मारूं नाय पुर्वजांक अशें सांगलेलें म्हूण तुमी आयकलां. आनी जिविशी मारतीत तांचेर न्यायसभेचे खास्तीचे फर्मोण पडटलें. तर हांव तुमकां सांगता, कोणूय आपल्या पेल्याचेर राग दोत्ता जाल्यार ताचेर खास्तीचे फर्मोण पडटलें. कोणूय आपल्या पेल्याक अपमान करतीत जाल्यार ताचेर महाधर्म सभेचे खास्तीचे फर्मोण पडटलें. आनी कोणूय ताका नोसतो म्हणटीत जाल्यार उज्याच्या एमकोणाची खास्त ताका फावो जातली. म्हणटोच तुजें दान वेदिशी घेवन येताय जाल्यार आनी तुज्या पेल्या आड कितेंय आसा म्हूण तुका थंय उगडास जाय जाल्यार थंयसरूच वेदी मुखार तुजें दान तशेंच सोड. पयलीं वचून तुज्या पेल्या लागीं समाधान कर, मागीर परतून ये आनी तुजें दान भेटय. तुज्या वाद्या लागीं उपरासलेलो तोंटो ताच्या बरोबर वाटेर आसतना बरे भाशेन सोंपय. नाजाल्यार तो तुका नितीदाराच्या हातांत दित बी आनी नितीदार तुका चौकीदाराच्या ताब्यांत घालून बोणकोणीत उडयत. हांव तुका खरेंच सांगता, तुजो निमाणो पाव आसा रियान तुवें फारीक करीसर थंयसरली तुका सुटका मेळचीच ना. पोरद्वारा विशीं शिकोण. पोरद्वार करूं नाय अशें सांगलेलें आसा म्हूण तुमी आयकलां. तर हांव तुमकां सांगता, जर कोणूय एके वस्तुरेचेर कामचारीन दोळे घालीत ताणें आपल्या काळजांत तिचे कोडे पोरद्वार केलोच म्हूण अपराधी. पातो खादारूंक तुजो उजवो दोळो तुका ओडून व्हरता जाल्यार तो उमटून काड आनी भायर उडय. कित्याक तुजी आखी कूड एमकोणांत उडोवन घेवचे परस तुजे एकाच सांद्याचे नास जाल्लो तुका अदीक बरें. आनी तुजो उजवो हात पातो करूंक तुका ओडून व्हरता जाल्यार तो कातर आनी भायर उडय. कित्याक तुजी आखी कूड एमकोणांत गेल्ल्या बदलेक तुजो एकूच सांदो बिगडलो जाल्यार तुका अदीक बरें. घटस्फोती विशीं शिकोण. अशें सांगलेलें आसा, कोणूय आपले पत्नीक सोडून दितलो जाल्यार पयले ताणें तिका घटस्फोतीचें पत्र बरोवन दिवचें. पूण हांव तुमकां सांगता, समोर तिचेर आड लग्ना संबंदांत जेतेल्यांची मात गजाल कुशीन दवरून जो आपले पत्नीक सोडून दिता तो तिका पोरद्वारीन जायशी करता. आनी कोण घटस्फोतीचें पत्र दिवन सोडलेले बायले कडेन लग्न जायत जाल्यार तो पोरद्वार आदारता. सोपुता विशीं शिकोण. आनीकूय पोरविल्ल्यांक सांगलेलें तुमी आयकलां, सोपूत मोडूं न्हय पूण सोरेस्पराक तुवें दिल्ल्या सोपुतांक पाडो दी. तर हांव तुमकां सांगता, सोपूत दिवचोच न्हय. जावं स्वर्गाच्यान कित्याक देवाचें सिंहासन तें, जावं पृथ्वीच्यान कित्याक ताच्या पांयाची मणय ती, न्हय म्हूण जेरुजालेच्यान कित्याक व्हड त्या राजाचें शार तें. तुज्या माथ्याच्यानूय सोपूत दिवं न्हय कित्याक ताचो एकूय केस धवो वो काळो तुज्यान करूंक जायना. तुजें उलोवप इतलें जावं दी, वय जाल्यार वय, न्हय जाल्यार न्हय. हाच्याहून ओगलें त्या वायटोव्या कडल्यान येता. प्रितीच्या बाबणीनो आयचें शिवर्तमान जें आमी वाचलां तातूंत जेजू खूब शिकयता आमकां. पूण आयज आमी आमची
आमचो नियाळ फकत 2 वडीचेर धरया, 17 वडीर आनी ह्या 20 वडीर. पयली 17 वडीर आमी वाचता की जेजू म्हणटा समूर्त वो प्रवादी हांकां काडून उडोवंक हांव येयलां म्हूण तुमी सजमो नाकात. तांकां काडून उडोवंक न्हय, पूण संपूर्णायेक पावोवंक हांव येयलां. भाव भयणीनो, जेजू कितें म्हणटा, जी समर्थीन प्रवादीन ती समर्थीन दिल्लें मोइसेच्या कायद्या प्रमाणे जें देवान मोइसेसाक सांगलेलें तें जेजू काडपाक येवंक नासलो, तें पाळपाक येयल्लो. कित्याक जेन्ना देव मोइसेसा कडेन उलयलो, मोइसेसाक सांगलें की लोकांनी त्या कायद्या प्रमाणे चलोंक जाय. आमी जाणो 10 मांडामेंट दिल्यात ते, अहें करिनाकात, तोहें करिनाकात, 10 मांडामेंट दिल्ले. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना देवान हे मांडामेंट मोइसेसा कडून मनशा कडेन दिल्ले, कोणूच खंयचो त्या वेळार इस्रायल पोरचेचो ते मांडामेंट करपाक हाजीर नासलो. म्हणजे ताका जाय नासलें. ते करूंक सोदताले पूण तांकां करूंक जाय नासलें. कित्याक मोगान चलपाक कोणाकूच जाय नासलें. आनी भाव भयणीनो, फकत जेजू मनीस जावन येयलो तेन्ना ताणें फकत ही समर्थ वो प्रवादीची जी समर्थ दिल्ली ती ताणें ती पाळली. फकत जेजून पाळली. म्हणजे जो कोण ह्या संवसारांत आसलो जेजू पयलीं वो जेजू उपरांत ताच्यान केन्नाच हो कायदो पाळूंक जायना. फकत जेजून पाळलो. आनी जेजून तो पाळलो आनी तो आतां काडलो. आनी आतां ताणें कुरपेचो मांडामेंट, द कॉव्हनंट ऑफ ग्रेस ताणें कॉमेस केलो. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना आमी आतां जेजूचेर बावाट दवरता, जेजूक आमचो सोमी देव आनी सरमणार म्हूण मानता, आमचो बावाट जेजून जें केलां आमचे पासत खुर्सार ताचेर आमी दवरता. आतां भाव भयणीनो, आतां जें जेजून घडलां, जें जेजू आतां कितें म्हणटा ते भशेन जेजूचें बरेंपण, जेजूचें भाग्यवंतपण, रायचसनस म्हणटात ताका, तें आतां आमकां येतात. खंय आमच्या कोन्यांनी न्हय, पूण भावार्था वरवीं. तेचे फुडें आमी 20वी वडीन कितें वाचता? 20वी वडीन आमी वाचता, जेजू फुडें सांगता, देखून हांव तुमकां सांगता म्हणटा, देवाक मानता तें करूंक शास्त्रांत आनी फारिजियां परस तुमी अदीक राजी नात जाल्यार सर्गीच्या राज्यांत तुमी भितर सरची नात. परतून वाचता, जेजू म्हणटा, देवाक मानता तें करूंक शास्त्रां आनी फारिजियां परस तुमी अदीक राजी नात जाल्यार सर्गीच्या राज्यांत तुमी भितर सरची नात. भाव भयणीनो, जेन्ना मोइसेसाचो कायदो दिल्लो, देवान मोइसेसाक दिल्लो आनी तेन्ना मागीर त्या लोकांक दिल्लो, कितें जालें? हे जे फारिजियो आहले, हे धर्मशास्त्री आसले, हे जे लोक धर्माचे लिडर आसले, ते सगळे कोत्ताले कायद्या प्रमाणे. पूण भाव भयणीनो, तांचो सगळो धोबाजो भायल्यांतल्यान आसतलो. तांची काळजां एकदम नितळ नासली, तांचो संबंद देवाशी नासलो. ते भायल्यान कांय वायट करून नासले. ते कोणाचे चोरी नासले, ते कोणाचे बरोबर पदवार करिनासले, कोणाक फटोवपाचें काम करिनासले, कोणाचे चोरपाक ते कांय काम करिनासले. पूण तांचे आतां ते उपास कोत्ताले, 5 पाटी मागणे कोत्ताले, आतां देवाक जें भेटोवंक जाय तेंय भेटयताले. पूण भाव भयणीनो, हो सगळो धोबाजो जे कोत्तालो सगळ्या भायल्यान कोत्तालो. आनी जेजू म्हणटा, तांकां पळयत जाल्यार तुमी सगळे भायर कोत्तात तें, तांच्या ओन तुमी, तांच्या परस तुमी तुमचें भाग्यवंतपण आतां आसूंक जाय. कित्याक जें भायल्यान कोत्ता तें देव पळयना. देव पळयता आमचें काळीज. आनी भाव भयणीनो, आमकां ह्या आतां नव्या करारान खरेपणी आमकां भाग्यवंत जावंक जाय जाल्यार आमकां इंग्लिशीन म्हणटा युअर रायचसनस. रायचसनस म्हणजे सर्गीच्या राज्यांत तुमी भितर सरपाक तो कितें म्हणटा? देवाक मानता तें करूंक. देवान मानता तें करूंक म्हणजे कितें? देवाच्या उतरा प्रमाणे चलपाक जाय जाल्यार आमी कितें करूंक जाय? तो म्हणटा देवाक मानता तें करूंक शास्त्रां आनी फारिजियां परस तुमी अदीक राजी नात जाल्यार
स्वर्गीच्या राज्यात तुम्ही भितर सरची ना. म्हणजे जेन्ना आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता, जे जेजून आमचे पासून खुरसार केला, जे ताणे आपले रगत वारयला, जेन्ना ताणे आमकां आपल्या भाग्योंत वरवीं आमकां आतां ताचेर भावार्थ धरून आमकां देवाची भुरगीं केल्यात, आतां त्या भावार्था वरवीं आतां आमी देवाची भुरगीं जाता. बाबडीनो, आमच्या कोन्यांनी आमी उपास केलो, आमी खूब मागणे केले, भिकाऱ्यांक पयशे दिले, आमचे धान दिले, हे करून आमी केन्नाच भाग्योन जावची ना. भाग्योन जाता केन्ना, जेन्ना आमी जेजून केला आमचे पासून खुरसार, ताजेर आमी भावार्थ धरता. आनी जेजून सगळे आमचे पासून घडला म्हणून खुरसार, ताजेर आमी भावार्थ धरल्या उपरांत आतां आमी खरेपणी देवाक मानता तसली जाता. वी बिकम द रायचसनेस ऑफ गॉड. म्हणटच भाव भयणीनो, धर्म आमकां शिकयता की आमी कितें करूंक जाय तेन्ना देव आमकां बेसांय भरतलो, आमी कितें करूंक जाय तेन्ना देव आमकां मानतलो. पूण देवाचें उतर म्हणटा, जेन्ना आमी जेजूचेर भावार्थ धरता, जे जेजून आमचे पासून केला, भावार्था वरवीं आतां आमी देवाक मानता तसली जाता. आनी जेन्ना आमी देवाचें उतर घेता, पवित्र आत्म्या उदेशी तें सजमणी घेवन आमी तें उतर पाळटा, आतां आमी खरेपणी स्वर्गीच्या राज्यान भितर सरपाक राजी जाता. आनी आतां आमी देवाची भुरगीं जाल्या म्हणून आमी आतां देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता, पवित्र आत्म्याचें आयकता आनी खरेपणी एक देवाचें जिवीत, एक भाग्योन जिवीत, एक जैतिमन जिवीत, एक भावार्थीचें जिवीत जियेता. तर भाव भयणीनो, आयज जेन्ना आमी नव्या कराराची भुरगीं, जेजू आमकां हें सगळें जें शिकयता तें आमी हाचेर नियाळ करता. एकूच आमच्या मनान आमी धरूंक जाय की आतां पवित्र आत्म्या उदेशी देवाचें उतर पाडून आतां आमी हें भाग्योनपण वाडूंक जाय. हें जें आमकां देवाक मानता तसलें आमी देवाक मानता तसली जावंक जाय जाल्यार फकत भावार्थान आमी चलोंक जाय. हिब्रूचो 11-20 म्हणटा, भावार्थ ना जाल्यार आमच्यान देवाक दादोशी करूंक जायना. गॉड इज नॉट प्लीज विदाउट फेथ. टू प्लीज गॉड इज ओनली बाय फेथ. म्हणजे देव आमकां मानून घेता जेन्ना आमी भावार्थान चलता, ताचे उतरा प्रमाणे चलता. तर आयज भाव भयणीनो, जेन्ना ह्या शिवर्तमानाचे आमी नियाळ करता, आमी कायद्या प्रमाणे चलपाची गरज ना, पूण आमी भावार्थान चलोंक जाय, जेजूचेर भावार्थ धरूंक जाय, ताचे उतराचेर भावार्थ धरूंक जाय. जेन्ना आमी ताच्या उतराचेर भावार्थ धरता, आतां आमी स्वर्गीच्या राज्यान भितर सरता. स्वर्गीच्या राज्यांतले जेजून आमकां तयार केला आपल्या रोगता वरवीं, तें आमकां फावो जाता. एक जैतिवन जिवीत जियेता आमी. आनी आतां आमी दुसऱ्यांक ही बरी खबर दिवपाक आमी वावुरता. हेंच सुरवात करपाक आयज आमी हे शिवर्तमानाचेर नियाळ करुया आनी ह्या उतरा प्रमाणे चलपाक आयजच्यान आमी सुरवात करुया. तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडेता आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगल्यांक आमच्या सरोंडरा जेजूची कृपा, आमच्या स्वर्गीच्या बाबाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडेता.